नमस्कार म्हजे सोमेस्त गोंयकारांक आयकाया हांवें आतां एक व्हिडिओ व्हायरल जाता चयला एक मुगे फेसबुक फ्रेंडान तो व्हिडिओ शेअर केला ओके आनीक ते व्हिडिओ तो जावन आसा वेर्नेकर भाऊ हो आमगेलो एक गोंयकार भाव अमेरिका आहा ओके तेज्या पयलीं तेगे हांवें एक व्हिडिओ चयलोलो पूण हांव ते व्हिडिओ ताका जबाब दिवपाक गेलो ना आतां ह्या व्हिडिओंतल्यान ताका जबाब कित्याक दिता तेणें म्हणलें कितें क्रिस्तांव आनी हिंदू सगळे बारबर रावाय आनी मोयरां हुंय काबार कोराय धांवडाय तेगे कांय घेयनाकाय कांय हायनाकाय कांय कोनाकाय आतां हांव क्रिस्तांव म्हणटकच मुगे रायट वेर्नेकर भाऊक रिप्लाय दिवपाक तेणें कोणा नांव गेलें ना पूण आमगे धर्मा नांव गेलां हांव क्रिस्तांव म्हणटकच हांव येवन ताका जबाब दिता वेर्नेकर भाऊ आयक तूं एक आमगे गोंयकार भाव आमी सदां तुगे व्हिडिओ चयले तुवें व्हिडिओ बरोबर व्हिडिओ गायले तुगे भुरग्यांक तुवें बरो संस्कार दिला इंडियन संस्कार दिला इवन तुगे बायल बिंग अमेरिकन ते तुवें इंडियन संस्कार शिकयल्ले आहाय बट यू आर नॉट अमेरिकन तूं बॉर्न गोवा तूं पयलो गोंयकार आमगेलो गोंयकार भाव कितले फाटी तूं भाऊ वेर्नेकर भाऊ तूं गोंया येवन गेला कितले फाटीन गेला तुगे व्हिडिओ आमी जायत लायक केले ते तूं भुरग्यांक जे जेवण बी दिता घरांतल्यान सारकें आमगे गोंयकार उमेद येताली भुरग्यांक हाडून पासून तुवें आमगे गोंय इस्कॉलांक आयिल्ले सारकें मरे हां आनी आतां तूं अमेरिका पोत्तून गेला आनी अमेरिका सोन थिंगसोन झगडी पेटोवपाचो प्रयत्न करता हिंगा गोंया भितर हां तूं म्हणटा हिंदू आनी क्रिस्तांव बारबर रावाय आनी मोयरां खंय तेंगे हें घेनाकाय तेंगे धांवडाय आनी कितें रे बाबा तूं जेन्ना गोंयान आसलो वेर्नेकर भाऊ तूं तेन्ना हे भाशेन केन्ना उलोवं ना हां तूं गोंया आसलो तेन्ना मोयर हिंगा नासले मुस्ता तूं अमेरिका पोत्तून गेले तेन्ना मोयर गोंया येयले वेर्नेकर भाऊ तूं एक गोंयकार भाव आनी सारको नीज गोंयकार तूं कें सोबना हे भाशेन उलोवपाक तूं झगडी पेटयतलो झगडी पेट्टोली पूण तूं येचना झगडी पेट्ट तेन्ना तूं तुगे बायल भुरग्यांक थिंग सुसेगाद रावतलो आमकां झगडोन मरों पडटलें भायर रावन झगडी पेटोवप हें सारकें न्हू गोंया येवन ही उतरां उलोवपाक जाय हांव इतलें सांगपाक येयलां की तुवें क्रिस्तांव आनी हिंदू म्हणलें म्हूण आमी सगळे एकवटान रावपाक जाय क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम सगळे देवाची भुरगीं आमी हां एकूच देव सगळ्यालो धरून वेगळो जावं पूण देव एक ते थिंगच्यान गाडी मारल्यो ते बरें दिसना वेर्नेकर भाऊ तुका सोबना तुवें बरे व्हिडिओ काडलो आहाय पयले आनी आतां तुवें व्हिडिओ पळय काडले ते तुगे सगळे फेल जाले हांव नको तुका कोण शिकयता हिंगसोन उलोवपाक तूं केन्ना हे भाशेन उलोवपी न्हू तूं सदां लोकांक बरें शिकयल्लें बरें दाखयल्लें आहा आपल्यागे भुरग्यांक पासून ती बरी देख दिल्ली आहा ती आमकां दिसती पडटालें तुगे हेजेर पूण आयज पळय तूं आयचो व्हिडिओ पळय तूं उलयला तें रॉंग आमी गोंयकार म्हणटा आमी गोंयचो कल्चर म्हणटा वेगळो वी आर नॉट लायक अदर स्टेट्स आमी गोंयांत म्हणटा एकवटान येयल्ले आहा तूं पयलो हिंदू बारा भोंवलो नासतलो गोंय आसतना भुरगेपणीन मोयरां बारा भोंवलो नासतलो क्रिस्तांव बारा भोंवलो नासतलो भोंवलो तूं बरें हें घेयनाकाय शॉपाचें तें घेयनाकाय तें घेयनाकाय तुवें सांगलें म्हूण लोक आयकतलो वेर्नेकर भाऊ हां आमी गोंयकार भावा तूं सांगलें लोक आयकतलो मटन खाताय मटन आनी शॉप चडशीं कोणागे आसताय मोयरांगे आसताय मरे थिंग वचनाय हां तूं आमकां क्रिस्तांव आनी हिंदू सांगत तो हां मटन शॉप हिंदू थिंग वचनाय घेवपा वचनाय हिंदू क्रिस्तांव घेवपा वचना आमी वयताय आनी आमी वयतले आमी झगडी झुजा नाकाय आमी सेक्युलर मायंडेड लोक पूण तूं एक सेक्युलर मायंडेड लोक आसलो म्हणटा अकस्मात तुका अमेरिका वचून कितें जालें तें हांव नको असली उतरां उलोवपा जाय न्हू जाल्यार गोंय येवन उलोवपा जाय आमी सदां तुगे व्हिडिओ चयले बरे भाशेन तुका आमी रिस्पेक्ट दिला लायक केले आनी आमगे ब्लेसिंग पासून दिल्लें पूण अकस्मात तूं आतां क्रिस्तांव हिंदूक एक सायडीन दवरता मुस्लिमांक टार्गेट करता आनी आमकां थिंग गोंया थिंग अमेरिका रावन झगडी पेटोवपाक सोदता हे भाशेन तूंच न्हू जायत लोक आहाय भायर रावन झगडी पेटयताय आनी आपूण सुसेगाद थिंग रावताय बायल भुरग्यांक घेवन आनी हे भाशेन मरे थोडे लिडर आसताय जावं ते पॉलिटिकल लिडर आसताय ते लोकांक भुरग्यांक मुखार हाडटाय कितें इश्यू मुखार म्हाज्या भुरग्यांक झगडपाचें मरपाचें तेणें आपल्याचे केसी घेवपाचें काबार पूण आपल्यागे भुरग्यांक केन्ना हाडनाय ते मुखार आपल्यागे भुरग्यांक एसी रुमांक घालन दवरताय तेंकां धाडनाय ते मुद्दम नोट करचोय पूण बारीक मनीस मुखार येवन तेंगे आयकोन झगडोन आपल्या ते केस घेवन आयज भुरगे कितले झिली पडलो आहाय वेर्नेकर भाऊ आय डिसएग्री विथ यू तें तुवें पळय कितें केलां तें म्हाका लायक जालें ना म्हाका लायक कित्याक हांव क्रिस्तांव म्हणून उलोवपा आयला पयलो व्हिडिओ तुवें काडलो तो हांवें चोयल गेलो पूण तितून आमकां तुवें कांय म्हणना पूण आतां क्रिस्तांव म्हणटकच म्हाका एक रायट आहा
आनी तूं एक गोंयकार भाव नीज गोंयकार भाव आमगेलो आमी अजून तुका मानताय हांवूय मानता तूं नीज गोंयकार भाव आमगेलो हें उलोवप सोबना ते सगळे आमी गोंयान गोंय शांतीचें तूं थिंगरान शांती पिडार करपाक सोदिता आनी मागीर झगडी जाल्यार तूं येतो बाबा येवपाना न्हू तूं थिंगा रावतलो हां सो प्लीज हांव रिक्वेस्ट करता तुका हे सो उलयनाका बरें उलय जे पळय तूं उलयतालो तुगे संस्कार भुरग्यांक तूं शिकयले इंडियन संस्कार आमगेले सगळे तूं शिकयल्या भुरग्यांक कोंकणी पासून तूं शिकयल्या आपल्या गेल्यांक ते अमेरिकाक आवयच क्वेश्चन येवं हां पूण तुवें आपल्याक कोंकणी शिकयलें बरें वालोर दिता हांव तुका बरें दिसतालें आयकपाक हे भशेन आसपा जाय पूण अकस्मात तूं कितें जालें अमेरिकन भाऊ आय डोंट नो हां तूं आमगे गोंयकार भाव बस हांव इतलें सांगता तूं आमगेलो नीज गोंयकार भाव भायल्या देशांत लागून झगडी पेटयनाका जे लोक पेटयता तांकां पेटय न्ही पूण तूं तें करपा वचनाका कित्याक आमकां हिंगा शांतीन रावपा जाय आमगे घर हिंगाय आमी हिंगा जाल्ले आनी हिंगा मोतले आमगे 2 घर न्हय थोड्यांगे घर भायल्या देशां आहाय 2 घरां हिंगे एक आहा तिंगे एक आहा थिंग रावतले हिंगे आमकां आमगे आहा तुका हिंग 2 घर आसतलीं हिंगे एक आसतलें आनी तुगे थिंग अमेरिका एक आहा आमी कितें करपा मागीर झगडी पेटोवचो प्रयत्न करप ना जात जाल्यार बरें लोकांक सांगून लोकांची मनां आनी कार्ड जावन जिखून घेवपाचो प्रयत्न कर अमेरिकन भाऊ आमगेलो वेर्नेकर भाऊ चे हिंद चे गोवा चे मडगांव चे आकीम